मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपय बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. फातोड्डा कुडचडे महामार्गाल काल राती केस्तांव दी कोफुसांव. गुगल मॅपाचे कोफुसांव. ड्रायव्हर आनी प्रवाशा कडेन थळाव्यांचे केस्तांव. मुख्या सवाय खावचो पडलो मार. मारपेट करपी दोगांक अटक. फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार घेतना 2 वर्सां पिरायेचे चलयेक मरण. उलटी आनी लूज मोशन जाता म्हणून उपचाराक हाडिल्ले भुरग्याक. पालकांचो आरोप, दोतोराचें स्पश्टीकरण. महत्वाच्यो मागण्यो घेवन आयटकाचे पणजे धरणे आंदोलन. कमीत कमी 26 पगार आसचो. फाटीं गयात एजमा सयत हेर मागण्यांचे मुख्यमंत्र्याक निवेदन. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फातोड्ड्या कुडचडे महामार्गाल काल राती उसरां गुगल मॅपा फाटल्यान वचपी गाडयेन चुकीचे वाटेन गाडी चलयली तेन्ना धपको दिवपी रोड रेजीची घडणूक घडली. दुसरे गाडयेन चुकीच्या वटेन वचपी मोटारीक परत परत धपको दिलो. तातूंतल्या लोकांनी माफी मागल्या उपरांतूय ड्रायव्हर आनी प्रवाशाचेर हल्लो केलो. हे घडणुके उपरांत फातोड्डा पुलिसांनी मारपेट प्रकरणात जयदीप अनिल देसाय आनी विवेक नुरेशा बांदेकार हांकां अटक केल्या. गोवा 365 हे रोड रेज घडणुकेची व्हिडिओ फुटेज सापडल्या. परिस्थिती मारपेटाचेर पावचे पयलीं योग्य दिकेन वचपी गाडी जायते फावट निळे गाडयेक धपको दितना फुटेजीत दिसता. निळे गाडयेंत आशिल्ल्या लोकांचेर हल्लो केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. हल्लेखोरांनी गाडयेच्या जनेलाचो हारसो, विंडशील्ड आनी वायपर मोडलो. हातूंत पुराय फुटेज आसा. पळयात. You want to get out? Fucking lock the door. Okay. Lock it now. Is he drunk? What's going on? What the hell is going on? Are you drunk? I can't see nothing. Can you move back in here? Can they move back? What the fuck is he doing, bro? Hey, yo! Yo, too long, Vera. अरे राव रे वा किती करता रे राव रे Hey! How is that? What the hell? What is he doing, dude? Bro, I think he's supposed to go on the left. Yeah. Hey, man, shit. What's wrong with these guys, man? Hey, What the fuck is he doing, man? Hey, man, God damn it. अरे बाबा राव रे बाबा, sorry, राव रे सॉरी man. अरे राव रे! Hey! Hey, राव रे! राव रे! अरे कसा दाखवला रे राव रे! Hey! Hey! Hey, बोल रे! राव रे Closer! राव रे! The bottle that they broke the window also. They kept kicking this. This is damaged with the car. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार घेतना आयतारा 2 वर्सां पिरायेचे चलयेक मरण आयलें. उलटी आनी लूज मोशन जाल्ल्यान भुरग्याक शेनवारा राती हॉस्पिटलांत हाडिल्ले.
बरें जालें म्हणून डिस्चार्ज दिलो. बरें दिसना म्हणून परत हाडले. त्या उपरांत ताणें निमाणो स्वास घेतलो. 2 वर्सां पिरायेच्या त्या सान भुरग्याक मरण येवपाचें कारण अजून स्पश्ट ना. घरचे वांगडी वैजकी घाळपणाचो आरोप करतात. दोतोर उसरा आयलो, आमी ताका एक रात अंडर ऑब्झर्वेशन दवरात वा बांबोळी तरी शिफ्ट करात अशी विनवणी करूनय दोतोरान आयकलें ना. योग्य वेळार योग्य उपचार मेळ्ळे नात अशी खंत पालकांनी उक्तायली. टमाटो जाता म्हाका चेडू 2 वर्सांचें आसा, तेजें नांव रक्षिता. ते 2 दीस पयलीं बरें नाशिल्लें, उलटी आनी ताका संडास जातालो. ताका आमी आतां म्हाड्डोळा डॉक्टराक गेल्लो प्रायवेटान. थंय डॉक्टर सगळे कडेन गर्दी आसले कारणान आमी ताका आयडी मारपाचें हें केलें, ठरयलें. कित्याक आयडी सगळे फेसिलिटी मेळटले न्ही. केन्ना खबर ही? आतां पयर हें काल सांजे शेनवारा. हय काल शेनवारा. काल ताका आमी व्हेल्ले थंय आयडी जाल्या मागीर आनी येयले पेपर सगळे रेडी केले. डॉक्टरान ताका चॅक केलें, एक शरप दिलें ताका पिवपाक. ते शरप पिलें आनी ताका मागीर दवरलें एक 10 मिनटां. मागीर म्हणपा लागलें ओके आसलें तुमी चला ताका घेवन. तेन्ना तुवें कितें सांगलें मागीर? हांवें डॉक्टराक विचारलें आनी डॉक्टर ताका आनी पळय प्रॉब्लम जावपा ना तशें मागीर असो बी ना म्हणपा लागलें कांय जावपा ना. ओके आसा तूं व्हर. तरी हांवें ताका रिक्वेस्ट केली ताका म्हणलें ऑब्झर्वेशनान धरा, नाजाल्यार म्हणलें जाय जाल्यार एडमीट करपाचें म्हणलें. ना तशें कांय प्रॉब्लम ना म्हणपा लागलें. ताका तुमी व्हरा घरा. सो राती चेक करतना दोतोर आशिल्लो चेक करपाक हय, नर्स येयलो तेगेलो ना राती डॉक्टर आशिल्ले, 3 डॉक्टर आशिल्ले. कॅज्युलिटी कॅज्युलिटी 3 डॉक्टर आशिल्ले. भुरग्या दोतोर आशिल्ली तूं? भुरग्याक ताका खबर ना पूण 3 डॉक्टर आशिल्लेच ते. चेक केलो आनी तुका चल म्हणून सांगलो. हय चॅक केल्या शरप दिली तेणी आनी चल म्हणपा लागलें. मागीर परत कितल्यांक त्रास जावपाक लागले परत ताका? मागीर आमी रातचे घरा येयले ताका दूद दिलें की जेवण सगळें दिलें आनी न्हिदलें. मागीर सकाळी ताका परतून संडास आनी उलटी जाली. मातशें वीक दिसपा लागलें. तें म्हाका बायल म्हणपा लागली ताका परतून व्हरया. हांवें परतून व्हरता जाल्यार आयडी व्हरया. आमी कित्याक ऑलरेडी ताका आयडी ट्रिटमेंट चालू आशिल्ली न्ही. म्हणून ताका आमी आयडीन घेवन गेली. मागीर सकाळी 9:42 पावले आमी थंय. मागीर भितर येयले ताका आनी कितें कितें करपा लागले. तेन्ना डॉक्टर नाशिल्लो भुरग्यांचो, आनी कोण नर्सी आशिल्ल्यो 10-12 नर्सी आशिल्ल्यो, आनी एक कोण डॉक्टर आशिल्ली. ते ट्रिटमेंट चालू केलें तेजो पयलीं. आनी ताका विचारलें काय कितें प्रॉब्लेम आसा ना. तिका क्रिटिकल ना म्हणपा लागलें ओके आसा मातशें. आनी ते ट्रिटमेंट म्हणल्यार सर लायले ताका? सर ना हातीचे सलायन सोदताले हांगाचे शीट सोदताले सलायन लावपा हाती. ते ताका मेळत ना जालें कितके टायम. कितको टायम सुमार? काय ते ताका हाफ एन आवर भायर घेतले. ताका ते मेळना जालें सांग लावपा. मागीर ते मेळना म्हणटकीर मागीर ताका पांयाक हांगा सकयल त्या सुमार इंजेक्शन केलें आनी डायरेक्ट अशें तेजेर पास केलें. डायरेक्ट बोनान कितें तरी पास केलें. दोपरा मारले सकयल इंजेक्शन. तुमकां सांगलें तेन्ना? हांव तेन्ना भायर आशिल्लो, म्हाजे बायल भितर आयले तेन्ना. आनी ताका लायलो आनी एक सर आयलो आनी ताका डायरेक्ट ते कितें पास करपाक लागले. आनी मागीर परत मागीर ताका त्रास जावंक लागले आनी तेन्ना त्रास वाडले? हय ताका त्रास चड जावपाक लागले. मागीर ताका मातशें हें जावपाक लागलें, अनकॉन्शियस कशें जावपाक लागलें मातशें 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 अशें करून. श्वास घेवपा मागीर प्रॉब्लेम जावपाक लागलो. म्हाका म्हणलें ताका ऑक्सिजन लायलोच न्ही पयलीं मातसो. मागीर आनी कितें तरी पायप घातले आनी पंपींग करपाक लागलें. तोंडान पायप घातलें? हय तोंडान. दोतोराक विचारताली ती मदीं मदीं? हय दोतोराक फोन करताली आनी कोणाक वॉट्सॅप करताली, कोणाक फोटो धाडटा, कितें करताली कोणाक खबर ना. तेन्ना भुरग्यां डॉक्टर नाशिल्लो. भुरग्या डॉक्टर केन्ना लास्ट येयलो जेन्ना हांव भितर एंट्री केली तेन्ना पळयतालें ताका चस्टाक ताका प्रेस करताले. करपाक मागयलें. म्हणजे सकाळी अदमास तुमी 9:30 पावले म्हणटा घेवन, आनी कितल्यांक मागीर गजाली दनपारां? डॉक्टर भरपूर लेट येयला. तेन्ना ताका कांयच नाशिल्लें. ती डिस्प्ले लायली, डिस्प्ले फूल लायन स्ट्रेट आयली. ती अशी कंप्युटर घालता न्ही तो आसलो येयल्लो. सो दोतोर येवच्या पयलींच नर्सीनी सांगलें ते एक्सपायर जाले म्हणून काय दोतोरान ना डिक्लेअर? डॉक्टर येयलो तेन्ना मागीर लेट येयलो. लेट येयलो आनी ते जस्ट ताका प्रेसिंग करपाक लागले. खूब जाण लागून करतालीं. त्या म्हाजे कडेन पळोवपा जाय जालें म्हागे चेडवाक कितें करता म्हणून हांव भितरलो भायर सरलो आनी भायर येवन बसलो. कितल्यांक गजाली आसा? एक 11 जातली. ओके. तुका आतां पेपर बीन कितें दिता दोतोरान? पेपर म्हाका कांयच कोण जालो ना. भितरल्यान एक डॉक्टर येयली म्हणपा लागली तुगे चेडूं वाचना अशें कितें सांगलें तेणी म्हाका. आनी हांव कांयच फूल अनकॉन्शियस जालें. कित्याक चेडूं म्हाज्या वांगडा गाडयेर बसून बायकार बसून हॉस्पिटलांत गेला आनी मागीर थंय पावन कांयच ना म्हणलें. आनी कितें उरलें सांग? तुमकां लास्ट तेंच्यान जीएमसीन सुद्दां वच म्हणून सांगलें ना? सांगलेलें जे लास्ट तेन्ना तेन्ना पंपी करपाक लागले म्हणपा लागले जीएमसी हाडटा म्हणपा लागले. हांवें ओके म्हणलें सगळें तुमी अरेंजमेंट करा. तिने 108 आपयली, तिने आपयली ना न्ही तिने 108 आपयली. 108 भायर हाडून दवरली थंय. पूण शेनवारा राती कडेन तर तुमकां सांगलें दवरून घेतल्या जाल्यार हो प्रसंग येना. शेनवार राती सांगता दवरला थंय जाली तो प्रसंग येवपाच नाशिल्लो. कित्याक रातभर ती ट्रिटमेंट करता आसली थंय ऑब्जर्वेशन दवरलो म्हणटरी एडमीट केलें म्हणटरी. तुवें रिक्वेस्टूय केली हांव घरा येतालो परतून रिटर्न घालपाक धाडलो बायलेन भितर. भितर परतून विचारलें हांवें परतून विचारलें तांकां.
ती दवरपा रेडी जावना ना ओके आसा म्हणपाक तें कांयच प्रॉब्लेम ना बीपी ओके आसा सगळें ओके नॉर्मल आसा बरें आता तुमची मागणी किती असतली? हेजेर इन्क्वायरी जावची अशें म्हणटा हेजे इन्क्वायरी जावपाकूच जाय कितें आयज म्हाका जाला फाल्यां सकाळीं आनी कोणा दुसरा प्रॉब्लेम जातलो डॉक्टरांनी दिल्यांचे कशें दिसन तुका दिसता तें भुरग्यां डॉक्टर पयलीं येयलो जाल्यार हो प्रसंग येवपाच नाशिल्लो तो येयलो लेट येयला. This child, 2-year-old, was brought on Saturday night, and it was immediately attended by the duty doctor, and the child had complaints of loose motion previous day and vomiting on the same day, and the vitals were stable. The child was kept for observation. Child was treated, and there was no signs of dehydration, and after 45 minutes of observation and treatment, the child was sent home as it was taking orally, and the child was very active. Then on the next day at around 8:50, the same child again was brought by the parents as being very irritable and cold and clammy extremities and with breathing difficulties. Our doctors on duty attended immediately. Pediatrician on duty has reported within 10 minutes, and this baby was treated following all the protocols. But it is very unfortunate that we have lost this child. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवार बर्वे आणि मुजैफ शेख. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कमीच कमी पगार 26,000. 4 काळे कायदे भायर मारात. हमसे जो टकराएगा मिट्टी में मिल जाएगा अशा घोषणांनी कामगारांनी आयज पणजेचे आझाद मैदान गाजोवन सोडले. फार्मा कंपनीतल्या संपाक बंदी घालपी एजमा अधिसुचोवणी बेगोबेग फाटीं घेवन रद्द करात. फार्मा कामगारांच्यो बदल्यो बंद करात. संजय स्कुलांतल्या बायल कर्मचाऱ्यांक त्रास करप बंद करात अश्यो कांय म्हत्वाच्यो मागण्यो लावन धरल्यो. आयटकान मुख्यमंत्र्याक निवेदन भेटयलां. हमसे जो टकराएगा नहीं चलेगी नहीं चलेगी अरे नहीं चलेगी नहीं चलेगी अरे नहीं चलेगी नहीं चलेगी शेतकार आणि कामगार जिंदाबाद शेतकरी कामगार जिंदाबाद जिंदाबाद शेतकरी कामगार जिंदाबाद जिंदाबाद 4 काळे कायदे बाहेर मारा 4 काळे कायदे बाहेर मारा कमीच कमी पगार 26,000 कमीच कमी पगार 26,000 हम लढेंगे शेतकार कामगार जिंदाबाद शेतकार कामगार जिंदाबाद शेतकार कामगार रोजगाराच्या सगळ्या वेळापत्रका खातीर दर म्हयन्याक 26,000 रुपया प्रमाण उण्यात उण्या पगारात सुदारणा करप, भौशीक बांदकाम खात्याच्या वळेरीचेर PWD सोसायटी कडेन कामाक आशिल्ल्या सगळ्या कंत्राटी कामगारांच्यो सेवा नियमीत करप, R&D कर्मचाऱ्यांक 36 म्हयने प्रलंबीत ओव्हरटायम पगार दिवचो अशा कांय म्हत्वाच्या मागण्यांचो आस्पाव आसा. आज 26 नोव्हेंबर सगळ्या देशांत शेतकार आणि कामगार चळवळीच्या मार्गार आसात. सगळ्या डिस्ट्रिक्टांनी, सगळ्या राजधानीच्या कॅपिटलांनी, सगळ्या गावांनी शेतकार आणि कामगारांची चळवळ चालू आहा. 26 नोव्हेंबर 2020 4 वर्सां फाटीं दिल्लीच्या बॉर्डरीचेर शेतकार एकठांय जाले. 3 काळे कायदे सरकारान त्यांच्या विरुद्ध शेतकारां विरुद्ध केल्ले ते भायर मारपा खातीर 13 म्हयने ही चळवळ चल्ली आणि 9 डिसेंबराक 2021 13 म्हयन्या उपरांत सरकारान मोदी सरकारान त्यांच्या बरोबर करार केलो, एग्रीमेंट केलो आणि 7 त्यांचे डिमांड त्यांनी पास केले. पण अजूनही ते 7 डिमांड प्रमुख जावन मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP
कॉस्ट प्राइस प्लस 50% जो सरकार एग्री जाल्लो. त्याच बरोबर त्यांचे धान्य जे पीक आहा ते सरकार सगळं घेतलो आणि सगळं घेऊन पब्लिक डिस्ट्रीब्युशन सिस्टम आणि इतर वाहनांतल्यान सरकार लोकांक थंय पावीत करतलो. मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिवन कमीच कमी प्रेस दिवन ते अजूनही हो डिमांड पास जावंक ना सरकारान लागू करूंक ना. उरलेले जे डिमांड असलेले शेतकऱ्यांचे सगळ्यो ज्यो क्रिमिनल केसी तेंचेर घाल्ल्यो त्यो फाटी घेवपाच्यो, जे लोन आसा रीण आहा ते रद्द करपाचे ते सुद्धा सरकारान अजूनही मान्य करूंक ना. गोंयांत जर खुबशे प्रश्न आहात, संजीवनी शुगर फॅक्टरी कामगारांचे, कदंबा ट्रान्सपोर्ट कामगारांचे, त्याच बरोबर तुझे फेरीबोट्यो प्रायव्हेटायज करूंक सोदतात, हाचेर आमचो विरोध आहा. प्री प्रायमरी हेल्पर्स त्यांचे जो पगार आहा तो सरकारान रिवायज करचो, वाडोवचो. तशेंच पंचायत कामगारांक 7वें वेतन दिवचो आणि गोवा डेअरी कामगारांक डीए आणि 7th पे दिवची. हे सगळे मागण्यो आम्ही खास करून आयच्या या आमच्या एक दिसाचो जो आंदोलन आहा, देशभर देशव्यापी आंदोलन आहा, या आमच्या तो आम्ही ठराव घेऊन आमच्या मुख्यमंत्र्याक डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका आम्ही मेमोरंडम धाडलेलो आहा. त्याच बरोबर आम्ही आयच्या दिसाचो एक 12 मागण्यांचो डिमांड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया श्रीमती द्रौपदी मुर्मू तिकाय आम्ही धाडटात. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयकारांक खोशी दिवपी गजाल. स्पेनात जाल्ले किक बॉक्सिंग सर्तीत गोंयची भुरगीं पदक जिखून गोंयांत आयलीं. एक विशेष क्षमतेच्या भुरग्या सयत 8 गोंयकारां ह्या सर्तीत वांटेकार जाल्ले. तांकां एअरपोर्टार व्हडा दबाज्यान येवकार दिलो. पळयात कांय उर्बे भरीत खीण. very difficult for me to find a coach for him. I really want to thank Sir Hussain that he took up the challenge actually to train. It was very difficult to even make him sit in one place, but now he listens to instructions. He does like 25-30 steps at a time, and I really want to thank Sir. As a parent, I did support as to what Sir has instructed and what he told us to do. How do you feel when your son comes back with a medal? What is your message to others? I was very happy. As a mother or as a parent, I would say that not to give up on your children like this. Just keep taking them forward. It's actually a proud feeling to have an autistic child. Actually, he's an autistic child, and he has performed, and that also international level, and he has played with the normal kids. So that is the biggest achievement for us. For me, actually, as a special educator, it's a proud feeling for me to know that a special child has performed with the normal. Actually, our special children. He's not fought with the special children. Sorry, no, yes, fought with the normal children. So that's a great feeling actually. Congratulations to Hussain sir for taking all the efforts, and really, yes, really struggled to make this day happen. Without him, it wouldn't have been possible. Of course, the parents also, I congratulate all the parents over here. Without the support of the parents, it wouldn't have been possible. From my heart, once again, a congratulations to Mansi, the mother of Ethan. She has also taken trouble to bring up the child and fight with the normal, along with Sir Hussain. फर्स्ट इंडियन भुरगो आसा जेणे इंडियाक रिप्रेझेंट केला आणि एक वर्ल्डान त्याने व्हडलो रिकॉर्ड्स तयार केला आणि सगळ्या भुरग्यांक एक नवो इतिहास दिला त्याने. सर केन्ना टुर्नामेंट जालो? 18 तारीख ते 22 तारीख टुर्नामेंट चालू जाल्लो. आमी हांगाच्यान एक म्हयनो कॅम्प एटेंड केल्लो दिल्ली.
त्याच्या उपरांत 22 तारखेक टुर्नामेंट सोंपलो आनी 23 तारखेक हे केले आनी 24 तारखेक दिल्ली पावले आनी दिल्लीच्यान आज आमी गोवा रिटर्न आमच्या घरा पावले. सर आता हे टुर्नामेंट जेन्ना जाता कितलो सपोर्ट मग गव्हर्मेंटा कडेन मेळ्ळो जावं तुमची मेसेज कितें आहा? गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां काय सपोर्ट मेळना बट इंडियन फेडरेशना कडल्यान आमकां बरो सपोर्ट गावला. इंडियन फेडरेशन आमच्या पासून उबे रावले आमकां हिरो व्हरपाक आनी हाडपाक तेंच्यांनी इंडियन फेडरेशनान आमकां खूब सपोर्ट केलो. एज अ कोच हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमच्या गोवान किक बॉक्सिंग इवन पुलीस टिमीन आयला आर्मी टिमीन आयला आमच्या थोड्या भुरग्यांक तेंच्यांनी सपोर्ट करचे की गोवा पुलिसाक खेळपा खातीर इंडिया गोवा आर्मी खेळपा खातीर. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नागवा स्पोर्ट्स क्लबाच्या पॅक्साक 7-0 गोल फरकान साउथ गोवा युनायटेड क्लब ऑफ स्पोर्ट्स अँड कल्चरान रोमांचक पद्दतीन हारयलो. फातोड्डेच्या डॉन बॉस्को ऑरेटरी मैदानार ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली. खेळाच्या 47व्या, 64व्या, 74व्या आणि 76व्या मिनिटार साउथ गोवा युनायटेड क्लब ऑफ स्पोर्ट्स अँड कल्चराच्या कन्हियान 4 गोल केले जाल्यार खेळाच्या 58व्या, 59व्या आणि 78व्या मिनिटार जॅलिन गोम्स, एल्सन डिसुजा आणि जोशुआ डिसुजा हांनी दरेकी 1 गोल केलो. युनायटेड क्लब ऑफ स्पोर्ट्स अँड कल्चरान GFA अंडर 15 डिव्हिजन 1 लीग मॅचेत 7-0 गोल फरकान घसघशीत जैत मेळयले. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. या सप्तकात हवामान सुके उरपाची शक्यताय आसा. सकाळी आणि सांजे वेळार दाट धुके पडटले. दनपारां उष्णताय जाणवतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. मंगळारा दनपारच्या सुमाराक हलक्या वाऱ्याची अपेक्षा आसा पूण चडसो दीस सुको उरतलो. फातोडेर आनी सांज वेळार धुक्याच्या परिस्थितीचो अदमास आसा. दाट धुक्याक लागून परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. येरादारी करप्यांक सादुरतायेचो सल्लो हवामान विभागान दिला. मंगळारचे चडावत आनी उणें तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 22 डिग्री सेल्सियसचा मजगती उरतले. हवामान सुके उरपाची शक्यताय, नितळ मळबाचो अदमास. फातोडेर आनी राती धुके. मंगळारचे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आणि 22 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगसचो.